भारतीय जनता पार्टीन आज संविधान दिवसाचेर हो कार्यक्रम आयोजित केल्लो. आमच्या पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी तरुण चूकजी आणि अन्नमलयाजी हांगासर एड्रेस करपा खातीर खास करून आयिल्ले. जे संविधान बचाव म्हणून जे काँग्रेसचे नेते भोंवता म्हणजे त्यांच्यानीच खरें म्हणजे संविधानाची हत्या केला. भारतीय जनता पार्टीचे पळयचे आसात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांच्यांनी संविधानाची पुजा करून आपल्या दुसऱ्या कॅरियराचो सुरू केल्लो. सदोदीत आमी जेका म्हणटाले की अखंड भारताचें स्वप्न पळोवपी माननीय प्रधानमंत्री तांच्यांनी 370वें कलम रद्द करून जर अखंड भारताचें स्वप्न साकार कोणी केला आसत जाल्यार ते माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांच्यांनी केला. आमी जे म्हणटा की वंचितांक न्याय दिवपाचें आशिल्लेच ते वंचितांक न्याय दिवपाचें काम हे संविधानात आशिल्लें, बट ताका डिले जर कोणी केला आसत जाल्यार तो काँग्रेस पार्टीन केलो. आनी आतांय बी म्हणजे परत एकदा लोकांक दाखोवपा खातीर संविधान घेवन भोंवलें म्हणून जायना. त्या खऱ्या अर्थात संविधानाचो आदर करप हें काम हे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात केलां. म्हणूनच आयचो जो आशिल्लो कॉन्स्टिट्यूशन आयच्या नवीन जनरेशना पर्यंत पावचे, संविधान दिल्ले हक्क हे सगळ्या पर्यंत पावचे आनी विशेष नवीन यंग जनरेशन जाका जेन झी म्हणटा हांकां कॉन्स्टिट्यूशनाचें म्हत्व समजचें आनी तातूंत बरयल्ल्यो आपल्यो जबाबदारी कितें ह्योय समजपाच्यो. म्हणजे हितून दोन गजाली आसा जाका आमी म्हणटा सरकारान कितें करचेलें आनी लोकांनी कितें करपाचें हे बी जे आसा पयलीं हक्क आनी न्याय हे दोनी कळप गरजेचें आसा. थँक्यू.